गोंयच्या काँग्रेसीचे फुडारी थंड पडल्यात. इंदिरा गांधी भशेन सगळ्यांनी कामाक लागचें. पराभवांतल्यान वयर सरून जिखपाची तिचे भशेन जिद्द जाय, तिचे भशेन त्यागाची भावना जाय म्हूण सर्गेस्त इंदिरा गांधीच्या जयंती निमतान प्रदेशाध्यक्ष लुईझिनान काँग्रेसवाल्यांक बरेच इंदिरा डोस दिले. मात ह्यो गजाली आयकूंक प्रतापसिंह राणे आनी दिगंबर कामत दोगूच आमदार आशिल्ले, बाकीचे पदाधिकारी. णवांतले दोगूच आमदारांक बुधवारा काँग्रेस हावजान येवन आर्गां ओंपूंक वेळ मेळ्ळो. आमकां इतले आमदार मेळ्ळे आसतले. गोडेक आमी जे हांव प्रेसिडेंट आहा, कमिटी मेंबर आहाय, इतले एन्थुजियास्टीक नाय. फाटले एक म्हयन्या तरी चोयलां, there is no improvement, I am sorry to say. पूण आमी जो त्याग, जो साक्रिफीस तेणी केलो आनी जो एग्जाम्पल तेणी दिलो, जरी तरी आख्खे देशांत she was wiped out, she was imprisoned there afterwards, but she came back to power. This is an inspiration for us. We can, we will, we must. And if we must, then we have to sacrifice. जगार वर्ल्डाक मस्त अशी एकच बायल मनीस ही आमच्या देशांत जावन गेली आनी तिणें वर्ल्डाक कितें म्हण बायल मनीस म्हणजे ते दाखोवन दिलें. आनी बायलांक एक अभिमान, स्वाभिमान आमच्या, कित्याक एक आमच्या इंदिरा गांधी जी तिणें दाखोवन दिलें आनी बायलांक फुडें हाडपाक, वयर हाडपाक तिचें खुबशें मत हें आसा, योगदान आसा. पंचायत कायद्यान दुरुस्ती करची, पंच आनी सरपंचांचो पगार पेन्शन वाडोवचें म्हूण सरपंच मागतात. पोन्ने गोंयच्या गोंय भौशीक प्रशासन आनी ग्रामीण विकास संस्थेन साश्टी आनी मुरगांवच्या सरपंचां खातीर प्रशिक्षण कार्यशाळा घेतिल्ली. पंचायतींची कामां पीडब्ल्यूडीच्या एनओसीक लागून आडकून उरतात. पंचायत कायद्यांतच कार्यकारी इंजिनियर नेमपाची तजवीज आसा. ईईचे पोस्ट भरचे पडटले. पंचायतींनी हावस टॅक्सा वरवीं येणावळ उबी करची पडटली म्हूण पंचायत संचालक नारायण नावतीन उपाय सांगलो. पंचायत राज ॲक्ट पळय आसा तें आमच्यान बदली जावपाक, एमेंडमेंट जावपाक जाय. पंचायत मेंबरांचे जे डिमांड आशिल्ले, जे तेंचें रिम्युनेशन वाडोवपाक, तेंचें पेन्शन वाडोवपाक, तें सुटावणे जातलें म्हूण आमकां खात्री आसा. कामां आसतात पंचायतीचीं, ती पंचायतीचीं कामां पी डब्ल्यू डीन एप्रुवल केले शिवाय जायना. आमचे कडेन पंचायत राज इन्स्टिट्युशनान आमी ऑलरेडी पोस्ट थंय तयार केल्लो आसा, जो एक्झिक्युटीव इंजिनियर आनी एसिस्टंट इंजिनियराचो. जेन्ना ही एप्रुवल तांकां पी डब्ल्यू डीचो 3 3 4 4 म्हयने रावचे पडटा, त्या पेक्षा आमचो जर पोस्ट आसा ते एडवर्टायज करून ते पोस्ट जर भरले जाल्यार ह्यो सगळ्यो गोश्टी आमच्या हाजेर करत जाल्यार तांचे फायनान्शियलूय ताण नासतलो आनी दुसरें मागीर काम करपाक तांकां त्रासूय जावचे ना. कारण एप्रुवल जर बेगीन मेळ्ळें जाल्यार तांकां फायनान्शियल एड आनी एसिस्टन्स कितें आसा तें बी आमचे कडल्यान बेगीन मेळटलें. म्हणजे जे पंचायतींक टॅक्स न घेवपाक बंधन आशिल्लें ती बंदी तांणी काडल्या आनी सगळ्यां कडेन टॅक्स घेवचे अशें म्हणून सर्कुलर परत काडला. कारण अशें जायत जाल्यार पंचायतीन इन्कम सोर्स बंद जातलो, तो इन्कम सोर्स तांचो बंद जावचो न्ही म्हणून ते सर्कुलर गव्हर्मेंटान परत विड्रॉ केलें. गोंय पावण्यावेले आंतर हायर सेकंडरी फुटबॉल सर्तीन नुवेची कार्मेल चलयांच्या गटान जाल्यार पिलारचे फादर आग्नेल चल्यांच्या गटान जिखले. विकली the Goan खेळा खातें जीएफए आनी जीएफडीसीन मेळून ही सर्त घेतली. फायनल मॅची मंगळारा वेर्ण्या ग्रावंडार जाली. Director of Sports and Youth Affairs, the Goa football was Amanda Gonsalves, Viola Culasso, Clancy Silva, Indira Lamani. Is Kamal Sai secondary. The first edition of the Goan High Secondary Under-19 League. Thank you, Mr. And the इतल्याने खबराचित्र हांगा सोंपता. नमस्कार. तुम्ही पळयतात Prudent. You are watching Prudent.